Praise the Lord. Hallelujah. God is good. Hallelujah. After many days, I'm coming on the YouTube. Praise the Lord, my brothers and sisters. Hallelujah. I'm not dead. I'm alive. Hallelujah. You might be thinking, I'm missing or I was dead. I'm alive. Praise the Lord. Hallelujah. The Bible says Ephesians chapter 2 verse 8, my brothers and sisters, word of God says, for it is by grace you have been saved through faith, and this not from yourself, it is the gift of God. For it is by grace you have been saved through faith, and this not from yourself, it's not your good work, it is a gift of God. मोगाचे बाबडानो देवाचे उतर आमकां सांगता की देवाचे काकुतीक लागून, देवाचे कनवळायेक लागून, देवाचे कृपेक लागून, दयेक लागून, देवाची दया दयामया कनवळाय ग्रेस कृपा देवाचे कृपेक लागून कृपे उद्देशी आमी सालवार जाल्यां. हालेलुया. आनी आमच्या बऱ्या कामांनी आमी सालवार जावंक ना. आमचें तारण जालां, आमचो उद्धार जाला जाल्यार आमी सालवार जाला जाल्यार कसलेय परिस्थितींतली वो दुयेंसांतली वो आमचें तारण जाला, उद्धार जाला, आमकां सालवासांव मेळ्ळां जाल्यार ही फकत देवाची काकूत आनी दया आनी कनवडाय आनी कृपा जावन आसा. तो कुरसार मेलो देखून आपलें रगत वारयलें देखून आमी सालवार जाल्लीं आसा. प्रेज द लॉर्ड. आमच्या बऱ्या कामांनी कोणाच्यानूच सालवार जावंक जायना. आमच्या बऱ्या कामांनी आमच्यांनी स्वर्गार वचूंक जायना. आमी स्वर्गार वचूंक देवान वाट अवेलेबल केल्ली आसा, आनी ती जावन आसा जेजू क्रिस्त. आमच्या कसल्याच बऱ्या कामांनी आमची बरी कामां आमकां स्वर्गार व्हरना. जे भशेन आमी आदी चिंतले बरी कामां आमकां स्वर्गार व्हरना. हालेलुया. स्वर्गार व्हरपाची वाट जावन आसा जेजू क्रिस्त, आनी ताच्या सॅक्रिफायस ताणे केल्लो आसा जाल्यार ताचो सॅक्रिफायसूच जावन आसा कुरसाचेर, तीच वाट संवसाराक स्वर्गार वचपाची, मनशाक तारण मेळपाची, मनशाचो उद्धार जावपाची, सालवास जावन मेळपाची वाट ती. आनी आमची बरी कामां न्हय ती, बरी कामां जावन आसा सेकंड पार्ट. फर्स्ट पुट युअर फेथ इन द लॉर्ड जिजस क्रायस्ट एंड सेव युअर सेल्फ. बायबल से बिलीव इन द लॉर्ड एंड यू एंड युअर हाउस होल्ड विल बी सेव. प्रेज द लॉर्ड. खऱ्यांनीच मोगाचे भाव भयणांनो, थोडे दीस जाले हांव कोणाच्या घरान मागणी करून म्हाका इनवायट केलो, आनी मागणी करूंक हांव गेलो आसतना त्या घरांत सगळ्यांचेर हांव मागणी करता आसतना हे फॅमिलीक हांव केन्नाच पयलो मेळूंक ना, हांव ताका केन्नाच ताका उलोवंक ना, पूण पयलींच पावट ही म्हाका आपल्या घरांत इनवायट करता मागणी करपाक. आनी मागणी करता आसतना सगळ्यांचेर शेवटाक त्या घराच्या ओनराचेर वो तांच्या बापायचेर हांव हात दवरता, आनी हात दवरल्या उपरांत देवाची पदवेन आनी पावरान हो मनीस सोंपला पडटा. आनी सोंपला पडटा आसतना ताका एक प्रोफेसी एक प्रोफेटीक वर्ड येता ओर वर्ड ऑफ नॉलेज येता, आनी ते प्रोफेसीन हांव ताका सांगता की देवान तुका मरणांतलो सालवार केला म्हणून. ह्या मनशाक हांव केन्नाच मेळोंक ना, ताका केन्ना उलोवंक ना, आनी हे भाशेन ते उलयता की ताका प्रोफेसी दिवन वर्ड दिवन देवान पोलीस पेट म्हाका सांगता देवान ताका मरणांतलो कसो सालवार केला, मरणांतलो सालवार केला म्हणून. मागणें जाल्या उपरांत हो मनीस म्हाका सांगता, ब्रदर आपूण श्रीलंका कामांक आसतालो, आनी श्रीलंका कामांक आसतना आपूण दर एका दिसा एवरी डे चुकोनासतना आपूण इगोजेन मिसाक वयतालो. हालेलुया. आनी त्याच जाग्याचेर आपूण बसपाची संवय, त्याच जाग्यार आपूण बसतालो. प्रेज द लॉर्ड. श्रीलंका चर्चीन आमी जाणा गेल्या 2 वर्सां फाटीं कितें जालें पळय, तें बॉम्ब ब्लास्ट जाल्लो, कोणें बॉम्ब घातलो थिंगासर. आनी ज्या जाग्याचेर हो मनीस बसतालो पळय त्या जाग्याचेर बॉम्ब ब्लास्ट जालो, आनी त्याच दिसा एकूच दीस हो मनीस त्याच दिसा हो मिसाक वचोंक ना. एवरी डे मिसाक वचपाचो मनीस, पूण त्या दिसा पळय कोणा भशेन हो मिसाक वचोंक ना. देवान ताका राखलो, सालवार केलो, वाटायलो ताचो जीव, ना जाल्यार हो मनीस मरपाचो. खऱ्यांनी पवित्र आत्मो कितलो शाप, आनी सगळीं ताका जाणवाय, आनी सगळीं तो जाणा ताचो
जीव देव सालवार करता खऱ्यान हे भाशेन कितलेच गण्यो आमच्या जिवितांत तुमच्या जिवितांत जाला आसतले मोगाच्या भाव भयणांनो हालेलुया By the grace of God, Bible says, for it is by grace you have been saved through faith, and this is not for yourself, it is the gift of God. देवाचे कनोडाईक आणि दयेन आणि काकुतीन आणि कुरुपेक लागून आम्ही सालवार झाला आमचे तारण झाला